Like, subscribe and get notified. Goa Chief Minister Pramod Sawant has announced that Goa's MSME exports were valued at 21,000 crore rupees in 2024. He stated that altogether 70,000 MSME had registered on the Goa government portal. Of these, 60% were in the service sector and 97% of these are in the micro category. Sawant encouraged youth to take up entrepreneurial activities and said tourism had the largest potential to grow. He also stressed the need for increasing manufacturing industries in Goa so that we are not dependent on other states. जाल्यार 2025 पर्यंत ल्हानशा गोंयांत कितल्यो MSME रजिस्टर्ड जाल्या? मोर दॅन 70,000 MSMEs ह्यो उद्यम पोर्टलाचेर गव्हर्नमेंटाच्या रजिस्टर्ड जाल्या. तुम्ही म्हणटले 70,000 रजिस्टर्ड जाल्यार त्यो 70,000 चलता काय कितें? ना, थोड्यो चलना आसतल्यो. थोड्यांनी अटेम्प्ट केलो, थोड्यांचो अटेम्प्ट फेल्युअर जालो, बट एटलिस्ट 70,000 लोक उद्यम पोर्टलाचेर एंटरप्रिनर जावपाचें स्वप्न पळयतात. तांकां आतां हँड होल्डिंग किंवा तांकां मार्केट कशें दिवप हें सरकारानूय ठरयलां आनी त्याच खातीर रॅम्प आसतलो, ADI आसतले, हांच्या कडल्यान तांकां हँड होल्डिंग करून फुडें व्हरपाचें काम हें सातत्यांत आमी पळयता. दुसरी गजाल, हातूंत काम करपी वीच सॅक्टर्स, गोंया खातीर खंयचे सॅक्टर्स इम्पॉर्टंट आसा तशें पळोवंक वचत जाल्यार 60% ऑफ द सॅक्टर्स वीच इज इन सर्वीस सॅक्टर, आमी जाका सर्वीस इंडस्ट्री म्हणटा, ह्या सर्वीस इंडस्ट्रींतले आसा आनी 97% इट इज अंडर द मायक्रो कॅटेगरी. गोवा बीइंग अ टुरिस्टीक स्टेट, आमी विचार करपाक जाय, इट इज अप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 1 crore ऑफ द टुरिस्ट एन्युअली फुटफॉल गोंयांत आसा. आमी बिझनेस सुरू करतना कितें करचो, कसल्या सॅक्टरांत करचो आनी कशा पद्दतीचो करचो? जर आमी तो केलो ना जाल्यार आमी एकदां दोश दिता आनी सगळे भायलेच घेवन तेंच्यांनी सगळेंच सुरू केलें मरे म्हणून. कित्याक जाता? आमी सुरू करिना म्हणून जाता. आमी जर ते सुरू करपाक शकले जाल्यार भायलोच कोण हांगा येवन सुरू करचो असो ना. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक, म्हणजे जे एंटरप्रिनर्स आसा तांकां रिक्वेस्ट आसा की आमी आनीक एंटरप्रिनर्स टुरिजम सेक्टरात, स्पेशली विथ द हॉस्पिटॅलिटी रिलेटेड इंडस्ट्री, सर्वीस इंडस्ट्री असल्या कारणान तातूंत मायक्रो, स्मॉल किंवा स्टार्टअप्स ही चड येवपाची गरज आसा. आनी ते जर आयले जाल्यार म्हाका दिसता आमी टुरिजम सेक्टरात गोंयची इकॉनॉमी जी आसा ही आनीकूय बी डायवर्सिफाय किंवा इकॉनॉमीक ग्रोथ ही आनीक खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकतली. तशें पळोवंक वचत जाल्यार ट्रेडिशनली वी आर द मॅन्युफॅक्चरर बेज, वी आर डिपेंडंट अपॉन मॅक्झिमम जे आमी गोंय तशें ट्रेडिशनली मॅन्युफॅक्चरर सेक्टरात पयलीं आशिल्ले, पण आमी कालांतरांत आमी डिपेंडंट जावपाक लागलेले आसा की आमी मॅक्झिमम गोश्टी ह्यो आमी इम्पोर्ट करपाक लागले वेगवेगळ्या हाच्या खातीर लागपी. हांगासर आशिल्ल्या इंडस्ट्रीसा खातीर जे आमकां इम्पोर्ट करचें पडटा ते जर आमी मॅन्युफॅक्चर करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता वेजीन आमी आनीक एंटरप्रिनर्स जावपाक शकतले. MSMEचो टोटल म्हणजे गोंयांतल्यान तसो एक्सपोर्ट आमी फाटल्या 2024 ह्या वर्साचो पळयलो, इट इज नॉट लेस, मोर दॅन 21,000 crores ऑफ रुपीज बिझनेस दीस MSME पीपल इज डुईंग. 21,000 कोटी हो तसो खूब व्हड बिझनेस आसा आनी हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता जितके MSME सेक्टरात जॉब, MSME सेक्टरात जे काम करतात, MSME सेक्टर्स जे आसात आनी ह्या पद्दतीचो तांच्यांनी आनीकूय बूस्ट जर दिलो जाल्यार निश्चितच आमी जाका म्हणटा की गोंय स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. ऑनरेबल PM's विजन, विकसीत भारत, विकसीत गोवा